तांच्यांनी नरेंद्र मोदीची भेट घेवन एनडीए अलायन्स जे आसा ताचेर मिटींग एनडीए पयलीं म्हणजे हांव माननीय पंतप्रधानांचें कॉंग्रेच्युलेशन करता. हांवें केलांच काल ट्वीट करून. पूण आफ्टर जवाहरलाल नेहरू एज अ प्रायम मिनिस्टर म्हाका दिसता मॅक्सिमम डेज भारतांत जर प्रायम मिनिस्टर म्हणून काम केलें जाल्यार ते आमचे प्रायम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी. बरें काम केल्ल्यान तांचें पयलीं म्हणजे अभिनंदन करता. आनी काल सगळे एनडीए पार्टीज जे आशिल्ले त्यांची मिटींग भारतीय जनता पक्ष मेन पक्षाच्या पदाधिकाऱ्यांनी दिल्ली आपयल्ली. आनी ही मिटींग सुद्दां तशीच आशिल्ली की सगळ्यात भारतांत 4399 दिसा पेक्षा चड दीस जाणी कोणी हें केलां राज्य केलां तांचें कॉंग्रेच्युलेशन मोशन मूव करपा खातीर तें आशिल्लें. आनी तें काल जालें. आनी त्या खातीर माननीय आमचो दिपक ढवळीकर जो अध्यक्ष आसा एलोंग वीथ आमचो जॉयंट सेक्रेटरी बाब अनंत नायक अशे दोगूय जाण दिल्ली गेले आनी तांणी ती मिटींग एटेंड करून आज ते जालें. 27 इलेक्शन तुमचे बीजेपी वांगडाच आसतलें अलायन्स. 27 तांच्या एलायन्साच्यो गोश्टी सगळ्यो आमच्यो मुखार सरतल्यो. आतां आमी एलायन्सांत आसा. एलायन्स कंटिन्यू उरतले 2027 सुद्दां. Minister, what is